राती 12:30 12:45 सुमार जाला. ते लायटीचे वायर ते जॉयन आहा पळय थंय ते सर्क्यूट हें जालें, थंयच्यान तो उजो पेटलो. मागीर आमी घरा कडेन आशिल्ले, घरा कडेन आतां आमकां कोणें तरी फोन केलो, फोन केलो रोखडे आमी हांगा आयले. आमगे शेजारी आहा सुशांत कवळीकार, तेणें हें केलो. खूब जाणां मागीर आनी एकलो घरा कडेन श्याम आयलो, श्याम म्हणून दादाचो भाव, तेणें हें केलें. म्हणजे तेणें फाटोफाट आमी हांगा आयले. थंय जाल्यार फायर ब्रिगेड आयली, पोलीस आयले, पोलिसांनी मागीर पंचनामा केलो. मागीर पोलिसांनी पंचनामा करून सगळें हें करून हें केलें. हांवें म्हणलें ताका इस्टिमेट फाल्यां दिता, कमीत कमी ते 7-8 लाख काय कितें हें जाता. ते आतां बँकेचे हेजेर रिस्क आशिल्लें ते एसेसमेंट करपाक जाय. टोटल लॉस ताका हें बँकेन ताका दिवचें, कित्याक बँकेन आमकां कळटा की हें टोटल लॉस जालो. म्हणजे हे उजो लागला तो आज हें शॉर्ट कितें शॉर्ट सर्कीट जालें आनी तेगेले फ्रीज आसा, दोनूय फ्रिजूय गेले सगळे आनी सगळें मटेरियलूय तेगेलें जावं सगळें. म्हणजे हेजेर लॉस टोटल लॉस जे आसा ताका ते वेचे म्हाका तर दिसता बँकेक फूल पेमेंट.